न्हू आतां जायते पार्टीज येयल्या, सो म्हाकाय एप्रोच जालेले आनी हांवेनूय खंय तरी चिंतलेलें एक पार्टीच्या अंडर खंय तरी कॉन्टेस्ट केल्यार बेनिफिट्स आसता म्हणून. पूण लोकांनी चिंतपा, लोकांची मेंटलिटी मातशी चेंज जालेली आहा. लोक म्हणटा हे न्यूज पार्टीज येयल्या, ताका कोण जॉयन जाता, they are for money. So म्हाका एक क्लियर मेसेज दिवपाक दिसता की हे पयशा खातीर हांव इलेक्शनाक रावना, इंडिपेंडंट भरला कित्याक मुरगांवान चेंज करपाक. तुमीच पळयला इतले वर्सां जे मुरगांवान पार्टीज, एक काँग्रेस, एक बीजेपी येत आसताले आनी दुसरे पार्टीज आतां येयल्या, पूण केन्ना तेंच्यांनी मुद्दो जे हांवें आतां जे मुद्दे काडला, आमकां एक प्रायमरी हेल्थ हेल्थ सेंटर जाय म्हणून हांवें काडल्या उपरांत आयज तेंचे मॅनिफेस्टोन ते येवपाक लागलेले आहा. कळ्ळें न्हू? हांवें सांगलें उदकाचो असो असो प्रॉब्लम आहा, आमकां ऑलरेडी ग्रावंड वॉटर आहा, ते आमी युटिलायज करून घेवपाक जाय. तेन्ना ते आमी ग्रावंड वॉटर दिता म्हणटा, आमी ऑलरेडी उदक सप्लाय प्रॉपर दिता म्हणटा, पूण ते पावना. प्रॅक्टिकली कोणा कडेन कांय ना. जॉब्स 15 वर्सां लागली आमच्या मुरगांवच्या लोकांक ओनली 900 जॉब्स दिवपाक, हांव सांगता. आनी तेतून 5000 जॉब्स मायनस जालेले पोर्टान. मोर दॅन जे 900 लागला त्या जाग्यार 5000 जॉब्स लागपा जाले, हे म्हाजें हे थिंकींग आहा. सो म्हाका दिसता की म्हाका चान्स दिलो खंय तरी जाल्यार हे एकूच टर्मान हांव मोर दॅन 1000 जॉब्स आमच्या युथांक दितलो. ते सोडून सेकंड थिंग, जायते प्रायवेट सेक्टर्स आहा, त्या कंपनींनी जॉब्स क्रिएट जाता, सेल्फ बिजनस करपाक मेळटा. आतां सद्या मुरगांवान कितें चल्लेलें आहा, 200-300 ट्रक एकटोच एक दोग जाणांकूच दिल्लेले आहा. ते दोग जाणांक दिवचे परस 200-300 फॅमिलीक जर ते पावल्ले जाल्यार एक 200-300 फॅमिली पोट भरतले. हे खूब बारीक बारीक मुद्दे आहा. खूब गरीब लोक आहा आनी जे आतां ग्रॅज्युएशन भुरगे जालेले, शिकलेले भुरगे जाले, आवय बापूय एक्चुली कितें आमकां शिकयलां की तुजे स्वताच्या पांयार उबो रावपाक शीक म्हणून. पूण हांगासर आतां आवय बापूय भुरग्यांक शिकयता की त्या मंत्र्याच्या पांयां पड म्हणून तर तुका जॉब मेळटले. सो हे जे आहा ते म्हाका चेंज करपाक जाय. जॉब्स ऑपॉर्च्युनिटी खूब, ऑपॉर्च्युनिटी खूब आसा, हेंच्यांनी ती जॉब्स ऑपॉर्च्युनिटी काबार केल्लेली आहा, ती हांव क्रिएट करतलो. कोणाक कोणाच्या पांयां पडपाची गरज ना. आनी कोणाक समज हांव जिखलो, आतां सद्या मुरगांवान पयलीं कितें जातालें, एक काँग्रेस आनी एक बीजेपी, हो जिखलो जाल्यार तो आपणाक ट्रान्सफर मारतलो, तो जिखलो जाल्यार हो म्हाका ट्रान्सफर मारतलो. पूण हांव इंडिपेंडंट रावपाक एक मेन मुद्दो, हांव मुरगांवकार म्हणून रावता, हांव मुरगांवच्या लोकां खातीर रावता. हांव ह्या पार्टी आनी त्या पार्टीचो, खंयच्या पार्टीचो म्हाजेर स्टॅम्प नाका. तेका लागून हांव इंडिपेंडंट येयला. सो लोकांनी म्हाका मुरगांवकार, आपलो मुरगांवचो, आपलो सड्याकार, बायणा, बोगदा, सडा, जेटी, रुमडावाडा म्हणून हेंच्यांनी म्हाका एक्सेप्ट करपाचो आनी जिखोवन हाडपा जाय.